हॅलो एव्हरी वन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हा समजा आता सगळीं बरं आसतली म्हण आणि आता हांव न्हू मातशें भायर सोता. टिटी सेंटर वयता होंसलो, मातशें पासय मारया म्हळे. आनी कॅसी आनी रेमन मागीर लेट येतली आनी हांव तो लेटू भायर सोता. 11 o'clock जाली मागीर येत म्हळ्यार वगोच जाता न्हू. शॉपिंगूय करूं मेळपा ना, चोवपाकूय मेळपा ना, बेग बेगीन हार हारी येवपा पडटलें. सो तेका लागून हांव पयलें भायर सोलां आनी हांव मागीर थंय मेळटा. ओके, शॉपिंगा बी असो आनी न्हू आतां कुकींग करपाक जाय. ताका लागून आज हांव सिंपल रेसिपी कोता, मटन कोता आनी रायस आहा म्हळ्यार. आनी हांवें शॉपिंग कित केलें तेंय बी हांव तुमकां मागीर शेअर कोतालें. पयल सद्या हांव मटन कोता. हिंग हांव 2 मिडियम आनियन घेयले आनी हांव आतां स्लायस मारता तें. आतां कश्मीरी चिली पावडर काबार जालो, सो आतां हांव फील करून दवरता. एक एक रेसिपी जाय पडटा न्हू कश्मीरी चिली पावडर, कित्याक मातशें कलर येता आनी स्पायसी कांय आसना कश्मीरी चिली. सो ताका लागून आतां हांव फील करून दवरता.
मग आहे मसाला पावडर घेला, 2 टीस्पून आहे काश्मीरी चिली पावडर, 4 टीस्पून आहे कॉरिअंडर पावडर घेला, 1/2 टीस्पून टर्मरिक पावडर, सॉल्ट घेला आणि 1 टीस्पून आहे क्युमन पावडर घेला. इंगा 1 केजी मटन घेला. सो आता हो सगळं मसालो आता इथून घातले आणि हा मिक्स करतले आणि 30 to 40 मिनिट्स हा रेस्टिंग दोतले. आता घी घेता 1/4 कप आला. तुमच्या बटर पासून यूज करून जाता, तुम बटर बी आणि घी लाईक जाय ना तेल यूज करे. इंग आता घी मेळ झालं, 4 ते 5 हा बे लीफ घेता. हे म्हणा धाकटे हाय बे लीफ. 2 हांव सिनेमन स्टिक घेता 1 इंचीसाच्यो. इंग हाय 2 मिडियम ऑनियन घेयला आणि स्लाइस केलेले. आता हे भाजून घेतले ब्राउन जाव पसून. ऑनियन हो भाजलो, 3 टेबलस्पून हा जिंजर गार्लिक पेस्ट घाता. मिक्स करते. थ्री मीडियम हाय टोमॅटो चॉप केलो ते घाता. 30 इंग हा केजू घेयले. आता पोतून मिक्स करता. इंग आता बेली वाहाय ते काटा. सिनेमन काळे. इंग हाय सगळे बेली आणि सिनेमन काढले मागी यूज करतो. हे टोमॅटो कूक झाले न्हू, आता गॅस बंद करता आणि थंड जावपा दोतले. आता हे थंड झालं न्हू, आता निवळे. आता हे ग्राइंड करतले. इंगा हांव न्हू ग्राइंडर जार यूज करता पेस्ट करपा जाय न्हू. इंगा हांव धाकटे घेता. तुमकां व्हडले आहा न्हू जाल्यार व्हडले घेय. म्हाका न्हू व्हडले आहा खरे, बट ते न्हू पेस्ट जायना अशे करून मोठे वता. ताका लागून हांव हे जार घेयला धाकटे. हितून 6 to 7 हांव कार्डमन घेता, इलायची 7 to 8 हांवें क्लव्स घेयलाय. इंगा 1/4 टीस्पून हाय मेस पावडर घेता. इंगा 1/4 टीस्पून हाय नटमेग पावडर घेता. इंगा हांव ग्रीन चिली घेता, 6 घेयले. तुमकां कितू स्पायसी जाय ते घे आनी स्पायसी आसल्यार मातशें बरें लागत न्हू. आता न्हू मिक्सचर आता ग्राइंड करतले, स्मूथ पेस्ट करतले. हे आता पेस्ट जालो. सो आता हो सायडीन दोता. इंग आता हांव कुकरान कोता आनी हांवें सेम कुकर घेयला आनी हांवें थोडीशी घी घायल्या. इंग हांवें सिनेमन स्टिक काडलो न्हू आनी बेलीफ काडलो ते पोतून घाता. इंग हांवें बेलीफ आनी सिनेमन पोतून घायल्या. तुम जाय जाल्यार घालाय नाल्यार घायनाकाय हा. आनी इंग आतां 1 केजी हांवें मॅरिनेट करून दवरलो न्हू मटन. सो तें घाता.
ग्राइंड केला ना तो आता मिक्स करते मी तो. इंग आता मटना ग्रेवी मशे दाट झाल्या आणि आता हांव इल्लें उदक घातलें. तुमकां कितू जाय तें तुमच्यान घालूंक जाता. आनी थोडा मिठा उडयता आनी थोडा गोडा उडयतलें. गोड ना जाल्यार तुमच्यान साखरे पसून उडोवपाक जाता आनी हांव मिक्स करतलें. आनी तुमकां जाय जाल्यार ओपन करून कुकूय करूंक जाता नाल्यार कवर करून 2 ते 3 विसल पसून काडूंक जाता. इंग आतां मटन जायत येयलें दिसोत म्हाका. आतां हांव टेस्टा पयलीं चॅक करतलें आनी मागीर एक पीस काण हांव कट करून चोयतलें जाल जाल्यार. सो हें मटन जालें. आतां हांव गॅस ऑफ करतलें. हांव शॉपिंगाक गेलो न्हू. हांव पयलें गेलें म्हाका बरें को चोवपाक जाय म्हूण आनी बरें को चोयलें जाल्यार बरें दिसता. आनी गेल्लें बेग बेगीन येयलें केसलो फायदो ना शॉपिंगाक वचून. ताका लागून हांव पयलें भायर सोऱ्या म्हणलें. आनी रेमनूय भायर सरलो सो तो मातशे ताका काम आलो म्हणून तो भायर सरलो. हांवें म्हणलें तूं यो सुसेगात आनी केसिकलें जावंकू ना केसी हो तो म्हळ्यार तीं दोगांय मागीर लेट येयलें. सो मगे 2 शॉप तरी जालीं बरें खंय चोयन. आनी हांव पयल्या शॉपाचें दिवा म्हणटा त्या शॉपाचें गेलोलें. आनी त्या शॉपाचें जायतो रोपूय आहा शूजूय आहाय. आनी थिंग म्हाका टॉप लायक जाला कुर्ता म्हाका बरें दिसलें. तितूंतलो सेवो एक घेयला हांयें म्हळ्यार कलर जायते भाशेन आहाय. आं हजय लूज आहा. म्हाका ऑल्ट्रेशन करूंक पडटा दिसलोलो म्हळ्यार हांवें घान चोयल्या न्हू ऑल्ट्रेशन बी नाका. तूं जाय जाल्यार करूंक जाता म्हळ्यार म्हाका नाकीसो. सो म्हाका तोय ब्लूय लायक जाल्लो. सो केन्ना गेलो जाल्यार हांव तो ब्लू घेतोलें. म्हाका लायक जाला कलर बरो आला आनी जायते आलोले कलर. आनी हें कितू पळय जाण तूं 12 pounds पळय. मागीर हांव टिके मॅक्सांक गेलोलें. थिंग हांवें एक ब्रश घेयला चोयो. हें कितू पळय जाण तूं 299. मागीर हांव प्रायमाकांक गेलोलें. थिंग हांवें टॉप घेयलें. चय भाशेन टॉप घेयलें. एक कितू पळय जाण तूं 3 pounds पळय. बरी आहाय म्हळ्यार क्वॉलिटी बरी आहा म्हूण घेयलां हांवें. पयलीं चॅक करून चोयलां तितूंतली एकू क्वॉलिटी म्हळ्यार मातशें बरी ना. सेम आहा घेयलां हांवें. सो 2 घेयलां सेम. एक केसी आनी एक माग घेयला. 2 घेयलां हांवें. चय दुसरें हें चय. हें चय हें तितू ऑलिश ना म्हळ्यार क्वॉलिटी तितू ना म्हळ्यार ओके आहा. 3 pounds आनी कितें मेळटा हिंगा. सो हें घेयलां हांवें केसीन घेयला आपणा. हें चय हें मी गेलें. हें म्हाक घेयलां हांवें. एकाय 3 pounds पळय. हें चय हें एक घेयलां. हें म्हाका घेयलां 3 pounds पळय हेका. बरी आहा अशें डेली वेअरा बी घालपा ना तुज्यान भायर पसून घालूंक जाता. ओके आहा. एक हांवें डुएटी कवर घेयलां आनी हें म्हळ्यार कॉटनान बरें आहा. हेचें कितू पडलें तें उगडास ना 16 or 13 कितें पडलें हेजें. आनी बरें आहा कॉटनान न्हू तुका आलों वचना आनी तें स्टीक जायन वता डुएटी. सो ताका लागून हांव कॉटनान लायक जाता. म्हाका हांव नको कित्याक तें म्हाका कॉटन लायक जाता. आनी हेज्या पयलीं हांवें न्हू मॅथलनासो हाडलें. मातशें सिल्की इशें तितू बरें ना सगळें लूज इशें डुएट आनी बटन बी ओपन जाता आपणूच तें म्हाका लायक जायना. आनी क्युबनाकूय लायक जालना. क्युबनाकूय हाडलो तें मागीर हांवें काल प्रायमाकासो हांवें चय हाडला वायटान हाडला. आनी मातशें फुलां आहाय ताका बरें आहा हेजें. ओके आहा कॉटनान मायन घेयलां. सो हें एक हांव न्हू BM शॉपाचें गेलोलें. थिंग हांवें एक जार घेयला हें चय. हेजें कितू पळय 2 pounds पळय जार घेयला. बरें जाता आहलें आहा मातशें कितें घान बी दवरून बरें आपट न्हू. आनी लीड तेजें वूड आहा. मागीर आमी आस्ता घेयलें. आस्ता हांवें केसी पेंट घेयल्लें. मागीर ताका एक टिशर्ट लायक जालां. तें घान बी चोयलां मामा हांवें घे म्हणून लागलें. मागीर हांवें ताका लायक जालें न्हू मागीर घेया म्हणलें. चय आतां हो कुर्ता तुमकां हांव घान दाखयता. आयचें म्हगेलें शॉपिंग केश लागलो तें सांगल्यार जालें. आनी म्हगे रेसिपी ट्राय करून म्हाका मागीर सांगाय.
सो म्हाका कळटो न्हू. आनी खंयच रेसिपी ट्राय केली ती सांगाय म्हाका, म्हळ्यार हांव कन्फ्यूज जाता एक एक पाटी. तुमी बरी लागोली बी म्हणी न्हू, हांव कन्फ्यूज जाता खंयच बरी लागोली काय दिसता. सो तूं म्हाका मेन्शन केल्या जालें अमकी रेसिपी हांव ट्राय केली बरी जालें म्हूण. आनी अमके धाकटो व्हिडियो हिंगासो हांव काबाकोता. नेक्स्ट व्हिडियो हांव बेगीन मेळटोलें. काल सांगता मोग आसूं. कीप स्मायलींग, ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी.